देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक शतपतीचो साकोर पिडेंत आसा आनी शतपती सोदता जेजूक आनी जेजू लागीं आपणाच्या इश्टांक धाडटा आनी थंयसर जेजू येवंक भायर सरता आनी येवंक भायर सरता आसतना वाटेर आसतनाच तो इश्टांक परत धाडटा आनी थंयसर म्हणटा सोम्या तुवें म्हज्या घरा भितर येवंक हांव योग्य न्हय आनी तुजे लागीं येया म्हळ्यार हांव तुका पळोवंक योग्य न्हय कित्याक हांव एक पातकी मनीस ताच्या उतरांनी तो दाखोवन दिता आनी तो म्हणटा तुवें एक उतार सांगल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जातलो पळय एक शतपती अन्य जावन आसलो पूण जेजू क्रिस्ताच्या उतरांतय जेजू क्रिस्तांतय ताची वर्ती पातयणी जावन आसली वर्तो भावार्थ ताचे थंय आसलो आनी तो म्हणटा तुज्या उतराक हर एक खालती मान घालता तुज्या उतरांत सकत आसा तुज्या उतरांत जीव आसा तुजी उतरां क्रियात्मक जावन आसात तुजीं उतरां मात्र पुरो म्हणून थंयसर शतपती सांगता कित्याक तुज्या उतरांनी तूं कितें आज्ञा दिताय तें सगळें जाता तूं जावन आसाय सोडवणदार तूं जावन आसाय रचणार तूं जावन आसाय हर एक सांबाळसो चलोवचो तूं जावन आसाय देव म्हणून शतापती ओळखून घेता मात्र न्हय थंयसर ताच्या भावार्थाची उसारणी तो करता आनी तो म्हणटा म्हज्या हाताखाल जायते सेवक आसात तांकां ये म्हणटना ते येतात वोस म्हणटना ते वेतात म्हज्या उतराक खालती मान घालतात तर सोम्या जेजू तूं व्हरतो देव जावन आसाय तुज्या उतराक हर एक खालती मान घालता नेंगी कित्याक तूं सगळो सर्व सृश्टी करता तूं जावन आसाय सगळें रचणार तूं जावन आसाय सगळें तुवें रचलाय आनी सगळें रचन तुज्या उतरांनी तुवें केलाय म्हणून शतपती ओपून घेता भाव भयणीनो वय आज आमी कितें करीचें खंडीत उतार जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी जेजू क्रिस्ताक केदाळ आमी मानून घेता केदाळ आमी भावार्थ दवरता तवळ मात्र आमकां बाचावी वय हाचो व्हरतो भावार्थ म्हणून जेजू हर एकल्या मुखार तो उक्त्यान परगट करता तुज्या भावार्था प्रमाणे तशेंच जावं दी वय तशेंच जाता साखर बरो जाता आज जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरीचे खंयची बायली भलायकी मेळोंक न्हय बगर ह्या शतपती थंय आसलो तो भावार्थ ताका जेजू क्रिस्ताचे कश्ट मरण पुनर्जीवन पण ताका कळीत नासलें पूण तसो सोडवणदार म्हूण ताणें मानून घेतलें आज भाव भयण आमकां जेजू क्रिस्ताचे जनन यातन मरण पुनर्जीवन सगळें कळीत आसा पूण आज जेजू क्रिस्त कित्याक हांवें भावार्थ दवरचें कित्याक जेजू क्रिस्ता हांवें भावार्थ दवरचें कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आयला जीव दिवंक बरोवन मोमतूच्या मापान तो जीव दिवंक सासणीक जिवीत आमकां दिवंक आनी तो सासणीक जिवीत आमी जोडटा आसतना मात्र आमकां त्या सासणीक जिवितांत शाश्वत जिवंक जाता मात्र न्हय हें मेळचें शुभ वार्ते वरवीं मात्र शुभ वार्ता जावन आसा जेजू क्रिस्ताक आमी जाणा जाताना जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरून ताच्या आत्म्याक स्विकार केल्ले वरवीं आनी त्या भावार्थाच्या जिवनांत आमी जियेल्ले वरवीं ह्या शतपतीचें उदाहरण आमी खाण घेया आनी त्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ता थंय भावार्थ दवरया कुडीच्या संगतीक न्हय बगर आत्मीक संगतीक आनी आत्म्यांत जल्मून जेजू क्रिस्ताक वर्ती साक्ष जावया आमेन